A deadly chain collision on the Yamuna Expressway has claimed at least 13 lives. Dense fog, early morning traffic, and a sudden pile-up turned a busy highway near Mathura into a scene of devastation. Several buses caught fire, dozens were injured. The accident happened around 4:30 this morning on the Agra to Noida stretch of the Yamuna Expressway. Visibility was poor. Thick fog had settled over the road. Near milestone 127, vehicles slowed. Then came a chain reaction. Police say at least 7 buses and 3 smaller vehicles were involved. One collision led to another. Within moments, multiple vehicles were engulfed in flames. Several passengers were trapped as buses caught fire. 13 people died, most due to severe burns. Between 25 and 35 others were injured. The injured were rushed to hospitals in Mathura and Agra. Doctors say most are now stable. Emergency teams worked for hours to douse the flames and pull survivors from the wreckage. Eyewitnesses described chaos on the expressway. Charred vehicles, thick smoke, fire tenders, police and ambulances arriving one after another. Some victims have been identified, others remain unidentified. Authorities say DNA testing will be used due to the extent of the burns. Prime Minister Narendra Modi expressed grief over the loss of lives. He announced an ex gratia of 2 lakh rupees for the families of the deceased and 50,000 rupees for the injured. Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath has ordered proper medical care and monitoring of the situation. Cranes were deployed to clear the burnt vehicles. Traffic on the expressway was temporarily halted and later diverted. Normal movement was restored after several hours. Investigations into the exact sequence of events are ongoing. For now, the focus remains on treatment, identification, and support for the victims' families. The Yamuna Expressway once again stands witness to the cost of a moment's loss of visibility. Lindsay Menezes and Muzaif Shaikh for Goa 365. लाल दीवारी के लिए मैं नहीं डरता है। राज्यात गुन्ह्यांनी भर पडत असा. चोऱ्यो, हल्ले, खून हे गुन्ह्यांव थांबपाचे नाव घेनात. राजधानी पणजेतल्या ओल्ड पाटो पुलालागसर झारखंडातल्या अमन कुमार चौबेन केल्ल्या हिंसक हल्ल्यात कामगार दिनेश करंदे गंभीर जखमी झाला. हे घडणुकेत नागरिकांनी हस्तक्षेप केलो आणि दुबाविताक अटक झाली. बळीक हॉस्पिटलात दाखल केला. हो हल्लो कित्याक लागून घडलो हाची माहिती अजून मेळोंक ना. पूण असल्या हिंसक हल्ल्याक लागून गोयच्या कायदो आणि सुव्यवस्थेचेर प्रश्नचिन्ह उप्रासपाक लागल्यात. केन्ना हे सगळे प्रश्न जाग्यार पडटले? केन्ना गुन्ह्यांवकारांच्या मनात कायद्याची भिरांत निर्माण जातली? काय हो गुन्ह्यांवांचो सिलसिलो चालूच उरतलो? लोकांक प्रश्न पडला. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि मुजैफ शेख. हडफड्या नाईट क्लबात उजो लागिल्ल्यान 25 जाणांक मरण आयले उपरांत कांय सुवातींनी आतां तपासणी आनी खर कारवाय जावपाक लागल्या. जायत्यो सुवातो बेकायदेशीर आसात म्हणून कागाळ करून लेगीत आडनदर जाताली. हे कोणाच्या आशिर्वादान घडटाले? विचार करपासारकी गजाल. सुरक्षेचे गंभीर उल्लंघन जाल्ल्याचो आरोप करून अधिकाऱ्यांनी काब दे रामात द केप गोवा रिसॉर्ट सील केला. तपासणींतल्यान उजो, वीज आणि कायदेशीर सुरक्षेचे गंभीर उल्लंघन जाल्ल्याचे दिसून आयले उपरांत अधिकाऱ्यांनी सील केल्ल्याचे उक्ताडार हाडले. जी आसा आज काब द रामा हांगा दी कॅप गोवा जे हे आसा शेक आसा ही सद्याक सील केले कडेन आसा. तेणी राती कुंकळचे पुलीस त्या बरोबर काणकोणचो जो मामलेदार आसा हेणी येवन सद्या सील केले कडेन आसा. हे सील केले म्हण जाणा हेजेर सारखे एक्शन जावपा जाय. सील करप वेगळें आनी डेमोलिशन करप वेगळें. म्हणटकीर खंय तरी हांगा ऑथॉरिटी जी आसा ही खंय तरी चुकले कडेन आसात. फक्त सील केलं म्हण जायना, तेजेर एक्शन केन्ना जाता ती पळोवपाक जाय. काब दे रामा हांगा कितलीशीं हे आसात. तेच बरोबर खोलाय अशें करून इलिगल कितलीशीं आसात. ह्या सगळे बिचाचे जे इलिगल आसात ते आमगे गोंयकार कोण ना. सगळे दिल्ली वाले आसात, कोण MP वाले आसा, कोण गुजराती आसात. हेणी ताटले कडेन आसा. जर गोंयकार आसा तेणी अवश्य करचें. कोणाले प्रॉब्लेम ना, पूण गोंयकार काडटा आनी दुसऱ्या दितात आनी अशें करून ते पयशे दिवन सगळ्यांक विकती घेतात दिल्लीवाले आनी हे गुजरातवाले. आनीक मागीर हो इन्सिडेंट जातकीर मागीर पळोवन वयतात.
आनी हेजो परिणाम भोगपा पडटा गांवच्या लोकांक. गांवच्या लोकांनी हेजेर कितलीशी कंप्लेन केली, आमी कितलीशे न्यूज केल्ले, पूण ऑथॉरिटी तेन्ना जाग येल ना. 1 नोव्हेंबर 2023 दिल्ली कंप्लेंट दिली उपरांत 1 वर्सान जेन्ना आमी कंप्लेंट दिल्ली तेन्ना आमकां खबर आसलें की हेजे कडेन कसलेंच परमिशन सारकें आसूं नासलें. अर्दोगडी परमिशन आसली ती सुद्दां एक आसल्यार दुसरी ना, पूण कंप्लीट जो हें आहा पळय प्रोसिजर आसता ते प्रोसिजरान हें आसूं ना. आनी आमी कंप्लेंट फायल करता आसतना केन्नाच कोणाचेर पर्सनल टार्गेट कोण पर्सनल हें आसा म्हणून करना. आमी जे डिस्ट्रक्शन जातालें तें डिस्ट्रक्शन बंद जावपाक आमी कंप्लेंट केली. आनी जेन्ना कंप्लेंट केली तेन्ना 1 वर्स लागलें ऑथॉरिटीक तेजेर इंटरवेन करून इन्स्पेक्शन करपाक. तें सुद्दां आमी जेन्ना अलेक्सिगेर एनवायरमेंट मिनिस्टर जाल्लो तेन्ना ताका हांव मेळ्ळो आनी ताका सांगले उपरांत पूर्ण 1 वर्सान तेजें इन्स्पेक्शन काडलें. आनी तें इन्स्पेक्शन काडलें तें कशें काडलें, सामकी क्रिसमसाच्या 5 दीस पयलीं 20 तारखेर डिसेंबराचे पळोवन 24 काडलें. आनी तेन्ना हे हॉटेलां ही 3 हांवें जी कंप्लेंट केली न्ही तेंची ऑक्युपन्सी फूल आसली, बुकींग रेट इतली हाय आसली. म्हणल्यार कितें तेंचेर कितें तरी दबाव धरून घालून कितें एक्सटॉर्शन करपाचो प्लॅन आसलोय म्हाका खबर ना. मागीर ते उपरांत 6 म्हयने ऑलमोस्ट 6 ते 7 म्हयन्यांनी हियरींग जाता CZMA. आनी हियरिंगा उपरांत आतां कितें जालें खबर ना, पूण हें जें आयज पयर आरपोरा जो जाला ते हेजेरूच हें खंय तरी म्हाका दिसता दोळ्या उदक लावपाक तें बंद केलां. आमी कंप्लेंट दिल्ली 3 हेजेर, पूण 1 खंय तरी हेजेर जाला. जाता जाल्यार सगळ्यांचेर सारकी जावपाक जाय. तें एकूच आसा आनी उरली आसा ती लिगल आसा, अजून हेजो ती लिगल आहा न्हू. तुमी करता सारकी करा. ऑथॉरिटीन आयज कंप्लीट स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. आयज म्हाका दिसता एनवायरमेंट मिनिस्टर CM आसा, कितले तेंपान हो पोर्टफोलियो म्हाका दिसता CMा कडेन आहा. म्हाका खात्री आहा CM हेजेर एक्शन घेतलोच म्हणून. कित्याक जे इन्सिडंट आरपोरा जाला थिंगा CMान पर्सनली विजीट केला, थंय कितें दूख घडलां तें CMाक खबर आसा. आनी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान CMाक आनी एक फावटी रिक्वेस्ट करता, हे हितून तुमी इंटरवेन करचें. आनी आयज हांगाय बी तीच परिस्थिती आसा. हांगा हो फ्लॅटो वयर आसा, त्या फ्लॅटोचेर जायतीं भुरगीं यंगस्टर आसता. तितून भितर कोण सिगरेट उडपी आसता, कोण ट्युरिस्ट येता, ते कितें करता तें खबर आसना. एक समज फस्कार काडी ह्यो सिगरेट पडटा ती अशी सकयल उडयली जाल्यार भरभरीत सगळें आसून वयतलें, कोण आसा तेंचो जीव उडयतले. मजगती हडफडच्या बर्च बाय रोमियो लेन हांगा जाल्ल्या उज्याच्या घडणुकेची चवकशी करपी दंड अधिकाऱ्याचे चवकशे समितीक अहवाल सादर करपाची सप्तकाची मुजत दिल्या. चवकशी अजून पुराय जावंक नाशिल्ल्यान ही मुजत वाडयल्या. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर. गोंयांत जिल्लो पंचायत वेंचणुकेची ल्हार पातळ्ळा. उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीच्या वेंचणुके खातीर गोंय सरकारान 20 डिसेंबराक पेड हॉलिडे जाहीर केला. सामान्य प्रशासन खात्यान जारी केल्ले अधिसुचोवणे प्रमाण मतदारांक मतदानाचो हक्क वापरपाक मेळचो म्हूण ही फारीक केल्ली सुट्टी पुराय राज्यांत लागू जातली. खंय ही सुटी उद्देगीक कामगारांक, राज्य सरकाराच्या सरकारी खात्यांतल्या आनी उद्देगीक खात्यांतल्या दिसपट्ट्या कामगारांतल्या कामगारांक, खाजगी आस्थापनांतल्या वेवसायीक आनी उद्देगीक कामगारांक, सगळ्या खाजगी आस्थापनांनी आनी खंयच्याय वेवसाय, व्यापार वा उद्देगीक उपक्रमांत काम करपी दिसपट्ट्या पगार वा निमाणे कामगारांक लागू जाता. मजगती गोंय सरकारान 2025 ते 2030 ह्या काळा खातीर उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतींतल्या अध्यक्ष आनी उपाध्यक्ष पदां आरक्षणाची अधिसुचोवणी दिल्या. पंचायती राज आनी सामुदायिक उदरगत खात्यान 12 डिसेंबराक जारी केल्ले अधिसुचोवणे प्रमाण उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतींतली अध्यक्षपद बायलां खातीर राखून दवरतले जाल्यार उपाध्यक्षपद आरक्षीत ना. दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतींत अध्यक्षपद आरक्षीत ना जाल्यार उपाध्यक्षपद बायलां खातीर राखून दवरतले. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर. In the middle of election heat and internal unrest, the BJP in Goa has cracked the whip. 10 party members have been expelled after defying the party line in the Zilla Panchayat polls, with most choosing to contest against official BJP candidates, forcing the leadership to send out a strong message on discipline. The Bharatiya Janata Party on Monday expelled 10 members from its primary membership, citing anti-party activities
linked to the upcoming Zilla Panchayat elections scheduled for December 20th. Of the 10 expelled, 9 are contesting the ZP polls against BJP-backed candidates, while 1 was removed for activities deemed detrimental to the party's interests. The decision followed repeated attempts by the party leadership to persuade the rebels to withdraw from the race. Those expelled include Shiva Suresh Chodankar, Kartik Kudnekar from Sukur, Bhavna Naik from Shiroda, Sanjana Velip and Sanjay Velip from Girdolim, Atish Gaukar from Dharbandora, Sudha Gaukar from Savodem, Vipin Prabhu Gaukar from Poiganim, and Achut Prakash Naik and Rajesh Shetty from Sankwal. While several members staked claims for tickets, the party chose to retain only 3 sitting ZP members, dropping the rest. The decision triggered rebellion among some aspirants who went on to file nominations against BJP candidates. The BJP is contesting the Zilla Panchayat elections in alliance with the Maharashtrawadi Gomantak Party and independent MLAs. The BJP will contest 40 of the 50 ZP seats, MGP 3, while the remaining seats have been left for independent candidates supported by independent legislators. Manish Parab and Arun Naik for Goa 365.